Hello, I'm Tanu and you're watching in Goa News. Tension script Karan Sal Madgai after Ponda resident Saurabh Lodlikar alleged that unknown person fired at him while he was standing near his car. Though the bullets missed him, they struck his car. Mardal police rushed to the spot and have launched an investigation. More details are awaited. नमस्कार येवकार आम्ही राती पळयले की मडकय हांगासर करंजाळे फाटल्यान आमी जो पळयता हो ब्रिज जो आसा बारीकसो ब्रिज आणि त्या ब्रिजाच्या आयल्यान जर आमी पळयले आसत जाल्यार हांगासर खंय तरी ज्या जाग्याचेर आमी आसा त्या जाग्याचेर इनोवा गाडी पार्किंग आशिल्ली आणि ह्या इनोवा गाडीचेर एक राउंड फायर जालो. आता हो फायर कित्या खातीर जालो, कोणेन केलो हेजो इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. हे जर सगळे तरेचे जर आमी जर पळयले आसत जाल्यार सिच्युएशन जर पळयले आसत जाल्यार हेका जबाबदार कोण. पयली अशा तरेच्यो घडणुको ज्यो आसा ह्यो आमी फक्त गोंयच्या भायर पळयताले. आयज चडांत चड गोंयान अशा पद्दतीच्यो केसी वाडपाक लागलेल्यो आसात. सो हेका जबाबदार कोण. म्हाका दिसता लॉ अँड ऑर्डर जी आसा ही म्हाका दिसता खंय तरी कॉलेप्स जाल्ली आसा अशें आमी म्हणना तर अशें पुराय गोंयचे लोक म्हणटात, ह्या गांवचे लोक म्हणटात. सो ज्या जाग्याचेर आमी हांगासर आसा हो जो ज्या जाग्याचेर क्रायम घडला त्या जाग्याचेर आमी आसा सध्या हांगासर. राती हांगासर पीआय, डीवायएसपी, एसपी सगळे जाण ह्या स्पॉटार आशिल्ले. हो स्पॉट जो आसा हो पुराय तरेन सील केल्लो आशिल्लो. राती हांगासर कोणाकूच एंट्री नाशिल्ली, इवन मिडियाक सुद्धा एंट्री नाशिल्ली कारण त्यांचो तो इन्व्हेस्टिगेशनाचो भाग आशिल्लो. पूण जेन्ना आमी हांगासर आयले जाल्यार आमी तुमकां ह्या आमच्या विज्युअलान ती गाडी दाखयतात आणि तो स्पॉटूय बी दाखयतात. पळयत रावात इन गोवा खातीर करंजळे साकून हांव दिनेश नायक.